Testament pirgent Leslie Lewis आणि कुटाम तेंका भेटू तशेंच मुर्तो मसात प्रिन्स्टन आणि प्रिन्सिया फर्नांडीस एड भेटू प्रकाश आणि रेश्मा पसाना एड भेटू लिओना आणि ओनेल डेसा तेंका भेटू फिलोमेना लुविस पुत्तूर गिल्बर्ट कर्नेलियो आणि कुटाम कक्कुंजे विलियम मार्गरेट फर्नांडीस आणि कुटाम मिलाग्रेसी माइकल डिसिल्वा आणि कुटाम उपूर्बी पीटर लविना मेंडोन्सा उपूर्बी आग्नेस डिसोजा संतेकट्टेबी प्रेसिल्ला लुईस आणि कुटाम उपूर्बी इग्नेशियस फ्लाविया मेनेझस मिलाग्रिसिये आणि अनिल नोरोना आणि कुटाम कक्कुंजे हांचे ते साव बसून या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे आसो. आज आमकां जल्माला तारोक तोच सोमी जेजू क्रिस्त बाळका जेजूक आराधन करूंक आमी सर व्हडा संख्यान ह्या अल्तारे भोंवती जमत जाल्या. आमी भेटोवचें हें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक हे घडीभर आमच्या पातकांचे दूख आमी धरया. नितळ काळजान सुमयेच्या जेवणांत वांटेली जावच्याक आमकां तयार करया. हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं.
सर्गींच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या परजळान तुवें भरली, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाटयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मायेचो अस्कत बाळोक जालो, तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार सर्गा संवसाराचो धनी म्हूण आमी तेर बरवशान सतमंता. देखून एक दीस सर्गार ताचे संगता संपोवन उजवाडान तुजी महिमा आनी संतोष बगूंक आमकां वर्मन मागता. त्यास आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. इसाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांच्यार एक उजवाड फंकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलय, तांचो संतोष चडयलय. लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें. तांचे बाराचें जूं, तांच्या खांद्या वयलें लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलय. धरणी जणजणतली सगळीं पांयां तणां आनी रक्तांत लोळयल्लीं वस्त्रां हुलपून वेतली आनी उज्याचो ग्रास जातली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बुद्दीनार, पदवेदार देव, सासणीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नितेकाळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान तें राज तो थीर करतलो आनी सांबाळटलो. दलबारांचो सदस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतालो. देवाचें उतारें. सर्वेश्वराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेश्वराक सद्गीतां गाया. परमेश्वराक हर्षिया, ताचें नांव वाकना. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा. सरपर्जा ताची विचमितां कळया.
ह्यो सागोरांनी तांतलें फूल पिका समें उल्हासूं भोंयम वाटा संतोषान हालोंदलो रुका झाडांनी भरलेली रानां सगळी सृष्टी उल्हासूं येता त्या सर्वेश्वरा वय येता तो प्रितुमेची मुनसुबी करच्या सगळ्या संसाराची सता समेश जनांगाची नितींजो जडती करतलो सांत पावलून तिताक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. मोगाळ भावा, सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक भागी भरवशान वाट पळयोवन रावूंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. सर खोटेपणांतलो आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करणी आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या दिसांनी अगोस्तो चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्मान धाडलें. हे पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडलें. देखून समेस्त आपलें नांव दाखल करूंक आपापल्या स्वंत गांवाक गेलीं. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलियाच्या नाजरेत शारात हांवन जुदेयांत असलेल्या दाविदाच्या शाराक बेतलेमाक
आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं कारर जाल्ली ताची पोतीण मोरी ताचे सांगाता गेली. तवळो ती भरलेली गरबेन. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुट लावन एक खावणेंत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गोवळे जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करन आसले. तवळो एका सणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, सगळे परजेक ओड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरे तुमकां एक तारक जल्मला, तसो क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्तू, फाळयांनी गुट लावन कावणेंत न्हिदायलेलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकसाणे देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबाराचो ओडयेक जोमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी. देवाचें उतर हें क्रिस्त ते मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो, आख्खी पवित्र सभा आयचे राती नतलांची परब आचरण करता. देव मनीस जाल्लें घडीत प्रत्येक तरान नियाळता. आमकां जल्मला एक तारोक, तोच सोमी जेजू क्रिस्त. तर थोडो वेळ ह्या पेस्ताच्या मिस्तेरा विशांत नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. नतल देव मनीस जाल्लें पेस्त. आमचो देव आमचे सारको रक्ता मासाचो मनीस जावन आमचे मदें आयिल्लें फेस्त. जेजू क्रिस्त जल्माच्या आदींच इजाया प्रवादीन सांगिल्लें आसा, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दवरतली. इजायाचो हो प्रवाद आयचे दिसा पूर्ण जाला. देव ग्रेस्त तरी दुर्बळो जावन जल्मला, म्हजो आनी तुमचो इश्ट तो जाला. देव कित्याक मनीस जालो? देव मनीस जालो मनशांक देवा बरी करच्याक, खोट्या सक्ती विरोध झुजोंक आदार तो दिवंक आयला. सांगत आस, देवाच्या मोगाची ती गुंडाय आमकां कळीत करूंक देवाचो पूत मनीस जाला. देवान आपल्या सारक्या आनी स्वरुपान रचल्ल्या मनशान पातक आदारून आमचे थंय आसलें ताचें सारकें आनी स्वरूप होगडायलें. तरी देवान राय, नितीकर्त, प्रवादी हांचे मरेपात आमचें तें होगडायिल्लें स्वरूप नव्यान करूंक प्रयत्न केलें. मनशान आपल्या काळजाच्या
दारुणायेन तांकां तिरस्कार केलें. निमाणे देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीन धाडलो. ताचे मुखांत्र मुळावो मान, गौरव आनी श्रेश्ठता फाटीं हाडचें देवाचें मोगाचें योजन जावन आसलें. सांजुआंव सुवार्थेंत हें सत भोव आपुरबायेन परगडटा. शब्द मनीस जालो आनी आमचें मोदें तो जियेलो. कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा ताच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. मनशांचेर आसलो देवाचो मोग जेजू क्रिस्ता मरेपात संवसारी परगट जालो म्हणलें सत आमकां देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आस आपोवन दिता. दुसरें, नतालांचें फेस्त खालतीकायेचें वा दिनपणाचें फेस्त. आयची सुवार्ता आमी आयकली. जेजूच्या जल्माची घडी सुवार्थेकार लूक अशें वर्णयता. ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली. ताणें तिका पाळयांनी गुठलावन एका खावनेंत न्हिदायलो. कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नातलो. रावळेरांत जल्मजा आसलो जुदेवांचो राय खरेपणी गोरवांच्या गोट्यांत जल्मोन सगळ्या मनशा कुळाचो राय जालो. आपलें व्हडपण आनी श्रेश्ठता ताणें आपल्या खालतीकायांत दाखयली. बापायच्या गोपांतावन संवसारांत मनीस जाता आसतनाच ताणें दुबळेकाय, दीनपण आनी खालतेपण ताणें पांगरलें. सैमाने तो देव तरी त्या समासंपनाक तो लोबधलो ना. बगार मनशां सारको जावन गुलामांचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्ण खाली केलो म्हूण देवाच्या पुताच्या खालतीकायेक साक्ष दिता सांव पावलो पिलिपिकारांक बरोवन. सर्गा संवसाराचो राय एका हिवान आंकोडचें अस्कत निराश्रीत बाळ जावन गोट्यांत जल्मला. खरें खालतेपण देवातावन तें येता. सांत जाकोब सांगता देव गरव्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक आपली कृपा दिता. गरवी हेरोद राय जुदेव मुखेली जेजूच्या येण्याचो संतोश भोगूंक पावले नात. बदलाक ते खालते गोवडी जाणटे आनी सादो लोक जेजू बाळकाक भेटोवन वर्त्या संतोशान ते भरले. देवाचो पूत जेजूचें तें खालतेपण पळोवन आनी भोगून सांत पेद्रू आपल्या पत्रांत अशें बरयता. देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा. अशें ताका निश्चीत केल्ल्या दिसा तो तुमकां उंच उबारतलो. जर ह्या नतालांच्या फेस्ता दिसा त्या गर्दनाच्या गोट्याचेर आमी दिश्ट घालूं जाल्यार क्रिस्ताचें खालतेपण ताचें तें दीनपण आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा.
सादी बळी निजायकी कितली बागी. तिसरें, नतल शांती समाधानाचें फेस्त. जेजू शांतीचो कुंवर, कित्याक तो तुटोन गेल्लो हर एक संबंध सारको करता. शांती समाधानाची जिणी आमकां बसयता आनी ससन शांतीच्या गांवाचो बरवसो आमचे तें उपजयता. रोमाघरांच्या आडाळत्या काल कोस्टोन आसलो पालेस्तिनाचो लोक शांती समाधान फावो करच्या शांती कुंवराक राखोन आसलो. हाका सरी सावन इसाया प्रवाद्यान केल्लो एक बाळ आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला आनी ताका हें नांव दवरलां, पदवेदार देव, सस्नीक बाप, शांतीचो कुंवर. जेजूच्या जल्माची ती बरी खबर गोवळ्यांक दिताना बडव्यांनी हिंस उतरां परत उसारलीं. महिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती समाधान देवाक मानवल्ल्या मनशांक संवसारी. जेजू क्रिस्तान आमची भिरांत पयस करण आमकां शांती समाधानाचो बरवसो दिला. हाचे द्वारे अशांती आनी नासमाधानाच्या संवसारांत आमी हर एकल्यान देवाच्या शांती समाधानाची हातेरां जावंक आमकां प्रेरण आनी धैर्य मेळटा. शांतीचो कुंवर जावन जल्मल्लो जेजू क्रिस्त मोडून देसवाटल्लो हर एक मनशा संबंध सारको करता. शांती समाधानाची जिणी आमकां तो फावो करता आनी अमर जिवीत तो आमकां बसयता. ताणें दिवचें तें शांत समाधान हेर कोणूच दिवंक शकना म्हणटा सांज जुवांव आपल्या सुवार्थेंत. क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती म्हळ्या उतरांनी जेजू मात्र आमकां बाळटा तसली शांती लाभोवंक शकता म्हणटा सा पावलो एपेस्करांक बरोवन. तर आमी शांती समाधानाची हातेरां जावया. शांती समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटलीं. निमाणें नतल वांटून घेवचें फेस्त. दिल्ल्यांत आमी घेता म्हणटा आसिसीचो सांत फ्रांसीस. नतल खरेपणी आमी वांटून घेवचें फेस्त. नतला फेस्तांत आमकां मेळिल्लें देवाचें आमोलीक इनाम जेजू क्रिस्त तो जावन आसा. देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक आमचे संगी वांटून घेवंक तो फाटीं सरोंक ना. नतला वेळार आमचो मोग आनी संतोश हेरां सवें वांटून घेवचें मात्र न्ही, आमकां हेरांच्या बरेपणा खातीर साक्रिफीस करचें गरजेचें जावन आसा. देव मोग जावन आसा. ताचे थंय जियेल्यार आमी उजवाडांत आसाव, पूण आमची काळजां आनी मनां दांपून आसल्यार आमी काळोखांत उरताव. काळजां तुमची उगडा आनी उदारपणान वांटून घेया
म्हणटा पापा फ्रांसीस आपल्या नतलांच्या संदेशांत वांटून घेवचें. आमकां पेल्यातय आस्को तो हुस्को दाखयता. आमी नतलांचो संभ्रम आचारून संतोश दादोसकाय भोगतना आमचे भोंवतणी आमच्या शेजारा आमच्या वाड्यांत वा परिसरांत जायतीं भुरगीं व्हडां दुबळीं कश्टांत आशिल्लीं आमकां पळोवंक मेळटलीं. जर आमच्या नतलां फेस्ताचो हो संतोश आमी तांचे सवय वांटून घेतलो जाल्यार तवळ आमी भोगसो तो संतोश तांच्याय मुखामळार आमकां पळोवंक मेळटलो. आनी तवळ बाळोक जेजूस संतुश्ट जातलो. तर मोगाळ भावां भयणीनो, आज आमी नियाळ केल्ले विशय फकत 4. पयलें, नतल देव मनीस जाल्लें घडीत. दुसरें, नतल खालतिकायेचें वा दिनपणाचें तें घडीत. तिसरें, नतल शांती समाधानाचें आनी मानें वांटून घेवचें फेस्त. तर ह्या नतलांच्या फेस्ता दिसा मात्र न्ही, ह्या नतलांच्या काळार हो जावं दी म्हजो तुमचो हर एकल्याचो अनुभव. तोच बाळोक जेजू आम्हा सुमेस्तांक आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. आमेन. सतबंतान देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सुमवलो, ओंकार मरियेतां जल्मलो. पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, मनशा कुळाक पातकालच्या बांदपासांतलें सोडोवंक मनीस जावन जेजूक आमकां दिल्ल्या धन्या देवाक आमची मागणी आतां आमी भेटोवया. सर्गींच्या बापा, तुजो कळमीत नातुल्लो मोग मनशाच्या काळजांक पावोवंक वावर करच्या आमच्या भाग्यवंत पापाचेर, गवळी बापांचेर, याजकां, धार्मिकां आनी लायिकांचेर तुज्या मोगाचो शिववत. मोग मेळण्यांतल्या दुबळ्या धाकट्या आनी साद्या लोकांक तांणी तांचो वावर दिवच्याक तूं कृपा दी म्हूण मागता. सर्व आमच्या राजकीय आनी सामाजीक फुडाऱ्यांनी कालतेंपण आदारून सतानितीन विशेश जावन गरजेवंतांच्या आनी निर्गतिकांच्या उदरगते पसत कळनासतना वावरूंक आनी शांती समाधान आसा करूंक गरजेचो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणी आयक. तुज्या पुतान जेजून दिल्लो मोगाचो आनी शांती समाधानाचो संदेश आमी सर्वांनी मानून घेवन फिरगज याजकां आनी धार्मिकां सवें एकवटाची, माया मोगाची आनी शांती समाधानाची फिरगज बांदून हाड हेरांक साक्ष दिशें आमकां कृपेन बर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणी आयक. बापा, तुवें तुज्या पुताक तुजो मोग आमचे थंय दाखोवच्याक ह्या संवसारी धाडलोय.
तोच मोग आमी हेरांतायेन दाखोवंक प्रत्येक जावन पिडेस्तांनी अस्वस्थ आसलेल्या प्रायवंतां अनाथां आनी गरजेवंतां भाव भयणी सवें तो वांटून घेवंक आमकां आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काजारी जोड्यांनी आनी कुटुंबाच्या संद्यांनी तशें शांती समाधान नासता जिवोवच्या सर तुज्या भुरग्यांनी आपापलें उणेपण सांडून एकामेका भोगसून मोगान जियोवंक तांचे थंय बरें मोन तुज्या पुता शांतीच्या कुवारा मारिपात रस म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या फेस्ता मोगाच्या फेस्ता संदर्भार आमच्या कुटुंबांतावन पयस परगांवांनी वावर करनासच्या आमच्या मोगाच्यांक बरी भलायकी वावरान संतोश आनी यशस्वी आनी आयच्या दिसा तांणी भोगसो संतोश आनी उल्हास तांच्या जिणेच्या हर एक घडये अणभव करूंक ती पावोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा तुका भेटयलेली सर्व प्रार्थना तूं दयेन स्विकार कर. दिसपडत्या आमच्या जिणेंत तुज्या पुता जेजूक सोदूंक आनी ताका भेटोवंक आमकां कितें गरज आसा तें सर्व तूं आमकां दया कर. हें आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवे. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम तुका एकवटलें वो अजापवन गुड संभ्रम जी भेटोवन ह्या प्रकाश भरीत राती आमी तुका करता ती तुका मानवो म्हूण आनी तिचे वरवीं
आमकां अदीक अदीक ताचे सारकें कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश बांकलो. मनशा रुपान दिसच्या देवाक वळखोन आता ना दिसच्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसो आमची काळजां. देखून देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदाळबारां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवासी काळजान बोदयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी सलय. आख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पासत नाम पावो म्हजे पासत आनी धर्मदूतांनी परगटलेलो तोच खरो भावार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्यां पासत. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखडूंक आनी हें बलिदान भेटोवंक आमी हें भेटोवन दिता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी थारण आमा समेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. अख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुम्या
आनी देवाचे सदांच अवंकार माये मोरयेक भक्तीन वंदिता आखे पवित्र सभेच्या एकवटांत आज भाग्यवंत अवंकार मोरयेन आपले अवंकारपण सांबाळून संवसाराच्या सडवंदाराक जल्म दिलो आनी भोव पवित्र रात आनी ते अवंकार मोरयेक त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सौम्या आनी देवाचे सदांच अवंकार मोरयेक भक्तीन आमी वंदिता तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवंत जुजेक तशेंच भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो आनी आंद्रे जाकोबो जुवांव तोमास जाकोबो फिलिप बार्तोलोमेव माथेव सिमाव आनी ताद्देव लीन क्लेत क्लेमेंत किस्त कार्नेल सिप्रियन लॉरेन्स क्रिसोगन जुवांव आनी पावलो कोस्म आनी दामियांव ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्तसाक्षांक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मनियाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्त काय आमकां दी. ससनाच्या केस्तींतलें आमकां निवार आनी तुवें विसून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदरा बापाक दोळे उबारून दिन बसलो. ताणें उंडो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली आनी तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. बापा, आमी तुजे मनियारी आनी तुजी परसा तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो भक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवन देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ
पवित्र आनी संपूर्ण बली व जिवीत असो उंडो आनी सुडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवन साकरा आबेलाची देणी बावार्थाच्या बापा आब्राम असो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्की सदेकाची भेटोवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानवो. सर पदवेदरा बापा तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशा वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्ता तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यानी बरें. सर्वेस्परा आमच्या मरण पावल्ल्या भाव भयणीची तूं काकूट कर. भावार्थाची मोरां सोन ती आमच्या आदी गेल्यांत आनी विश्वांत आसात. तांकां आनी क्रिस्त थंय मेल्ल्या सुबेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सुख आनी शांती मेळो. आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणित काकुळतेचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळयोव नाका. पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुवांव स्तेपन मातियास बर्नाबास इनास अलेक्सांद्र मार्सलीन पेद्रू पेलिसिता परपेत आगाता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनस्तासिया ह्या तुझ्या धर्मदूतांच्या आनी रक्तसाक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशींतून सर्वेस्परा ह्यो सर बरे वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनार. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मोनान धरून ताने शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. सर्वेस्परासर वायटांतल्या आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. Kita
एकट्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी.
प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, वडा कुशलकायन आणि दिनवासी काळजान आमच्या सडवंदराच्या जल्माच्या संभ्रमात आम्ही वांटो घेतलो. ह्याच संवसारान ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी सरकार ताच्या महिमेंत आमकां वांटेली कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. प्रत्येक आशीर्वाद घेवनशाक हात सोन तकले बगावन रावचे. अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापना वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या महिमेवान जल्मा वरवीं ही पवित्र रात परजळीत केली. तोच बाप अगुणाचो काळोख पयस करून सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश भरीत खबर गोवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयलें. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापना वरवीं सर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन दवरलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवं आनी सर्गींच्या सुखाक तुमकां पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी सदां तुमचे सवे आसो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा.
पोपोईत काळजा मुरीच्या दुलोबी काळजा मिलारी माये भगेवन देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे